बाबी तुमचे नाव सांग. मंजिता तांदूळ. हां म्हणजे तर तुम्ही गेलेले सीएमाच्या वाड्यान तर तुका आता कितें दिसता? सीएमान काल म्हटलें न्हू की तुमकां ह्यो प्रोजेक्ट जाता म्हणसर कितें तुमी आसतली 10 वर्सां उपरांत जातलो 20 वर्सां वयतली त्या प्रोजेक्टाक तेन्ना तुमी कितें आसतली थंय म्हटलें तें. आनी जेन्ना डॉक्टरान तांकां सांगलें की आमचे कितें पॉयंट्स आसा वाचच्या पयलींच तेणीन आमचें तें एनवायरमेंट म्हटलें न्हू आमचे सगळे नश्ट केल्या इतलें सांगता म्हणसर तो तेजेरूच ठाम रावलो आनी तेणी डायरेक्ट आमकां हें दिलें की सेटलमेंट करपाचें ही तुमी जी सगळीं जाणटी आसा तांकां तुमचे कोण टॅलंट लागलेले आसा तांकां कितें तरी आपूण घेवन दिता आनी ते तुमी हें करा शोगिरा म्हटलें. म्हाका जाल्यार हांव सगळ्या लोकांक आतां सांगूंक सोदता की तेणी एक परत एक फावटी आमच्या लोकांक सगळ्यांक हें करून थेयल्या की सेटलमेंट आतां आमी सगळीं गेल्या उपरांत लोक म्हणटलो ही सेटलमेंट करपाक गेल्ली अशें जातलें न्हू. सीएमान हे सगळें परतून एक फावटी आमच्या लोकांक हें करून थेयल्लें आसा की आमी सेटलमेंट करूंक वचूंक ना आमकां जागो कोणूय टॅलंट आसूं थंय पूण आमी फक्त गांव वाचोवपाक बसले आनी आमकां गांव वाचोवंक जावो हो लोधा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत आमकां नाका. तेणी एक फावट आमच्या भितर फूड घालपाची तयारी कशी केल्या आनी आमकां सेटलमेंट करपा खातीर तो हें करता लोकांक पण आमकां तशें नाका केल्ल्या. तुमी म्हणटा कितें ह्यो सगल्यो पळय बायले बसल्या ते सगळे बायले बसल्या फकत गांव राखपाक बो आपलें जें कितें आहा टॅलंटाचें कितें आहा तें मेळोवपाक आनी सायडीक रावपाक कितेंच नाका आमकां टॅलंटाचें कितें आसा तें आमी घेवन हेजे कडेन सायडीक हे अपेक्षा घेवन आमी तेजे कडेन वचोंक नासली की आमी सेटलमेंट करूंक येयला आमचें कितें टॅलंट लागलेलें आसा पण जाग्यार आसा तांकां कितें दी आमी भायर सरता हें सांगूंक आमी इतलें सांगा 25 दीस बसोंक ना ताका तें सांगपाक जाल्यार आमी तें जाल्यार आमी पयलींच वयतली आसली अशें आमचें आहा तें सांगपाक. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें समज तुमकां सेटलमेंट करपाचें आहा जाल्यार तुमी पयलींच वयतली आसल्यो हांगासर त्रास काडची नासली रस्त्यार बसल्लो भुरग्या बाळांक घेवन म्हणटा तशी. पूण काल सीएमान कितें म्हणलें जेन्ना ताका प्रश्न विचारलो तेणें आपल्या सेटलमेंटाचें कांय म्हणना आपले क्लेम्स म्हणले ताणें क्लेम्स म्हणल्यार तेंचे कितें आहा टॅनंट्साचे तेजे बाबतीन उलयला आपूण सेटलमेंटाचें कांय उलोवना. जालें न्हू आतां तुमकां पळय कितें आसा तुमचे जागा कोण टॅलंट लागलेले आसा जाग्यार तांकां आपूण कितलीं जाणां आसा ती तांकां तितल्याक आपूण आपले पद्दतीन कोणा कडसून ते कोण हें घेतला लोदाचें तेजे कडसून घेवन तुमकां आपूण दितलो आनी तुमी हें करा जावन न्ही अशें म्हटलें न्हू तेजें आनी कितें तें सेटलमेंट आनी स्पेशल कितें उरलां हेच जालें न्हू लोक आमकां तेच नदरेन पळयतलो न्हू आमी सेटलमेंट करपाकूच तेजे कडेन गेल्ली म्हणून आमी तें करूंक वचोंक नासली आमकां हो प्रोजेक्ट नाका तेन्ना तेजेर तुजें कितें हें विचारपाक गेल्ली पण तेणें न आयकून घेता हें सगळें डायरेक्टली आपूण उलयला तो. आतां स्वत कोण उलयता? आमी स्वत उलयता. तेणी जेन्ना गौरेश गाडयान म्हटलें की सर फोटो घेवया आतां व्हिडिओ तेणी कित्याक नाका म्हटलें एलावड करूंक ना मिडिया नाका म्हटली तेणी भितर येवंक आमी तेणी फोटो घेवया म्हटलें ते हें दिताना तेणी नाका कित्याक म्हटलें असले आरोप करपाक परत आमचे. तर आतां तुमी आतां पावस येवपाचो आहा हो म्हयनो एंड जालो की पावस येवपाचो आहा आनी समज पावस येवच्या पयलीं समज तुमचें तर हें जायना कांयच जायना तुमचे विक्ट्री तुमकां मेळना बसपाक तयार आहा तुमी पावसान? बसतली न्हू आमकां गांव वाचूंक जाय जाल्यार आमकां बशीच पडली पावस सुद्दां तेन्ना पयलीं ताका तशें जर नाका जाल्यार तेणी कितें तरी हेजे तोडगो काडूंक जाय न्हू. जेन्ना तो म्हणटा की हे भायर आतां हेजे उलयता न्हू तो कितें म्हणटा काँग्रेसचे आतां म्हणजे पार्टीचे येवन हांगा तुमकां भडकता तशें ते भडकोंक येयना आमी हांगा बसल्या म्हणटकीर कोण तरी येतलो न्हू तूं यो पयलीं तूं जर येयलो जाल्यार भायले कोण येवचे नासले न्हू तू पयलीं येवन हांगासर विचारूंक जाय सरकार तुमच्या फुड्यान तर येयलो ते भायले तेंच्यांनी बरें भडकयले कित्याक ते आमचे कितें तरी तांकां काकूत कशें आहा म्हणून ते येवन आमकां सजमयता न्हू आमी आसा म्हणून सपोर्ट दिता आमकां आमी आसा तर तूं करूंक जाय आसलें पयलीं न्हू तूं केल्ले जाल्यार इतली लोक हांगा रस्त्यार बसलेले आसली बसची नासली न्हू. आतां परत जर तुमकां आपयलें सीएमान मेळपाक येवं म्हणल्यार तुमी वतली? आतां सगळ्याचें डिसिजन कितें आहा तेजेर आमी हें करतली न्हू सगळ्यांक विचारून. तर तुमकां आस आहा सरकार तुमच्या म्हऱ्यान येतलो आनी तुमचें आयकून घेतलो आस आहा तुमकां अजून पासून? घेवंक जाय तेणी आयकून न्हू इतलो गांव आतां तो म्हणटा न्हू काँग्रेसचे लोक येवन तुमकां हें करता जाल्यार तूं आमी तुजी बीजेपीचे हांवें हें सुद्दां सांगलें ताका आमी तुजीच कार्यकर्ते न्हू बीजेपीचे आमी हांगा रस्त्यार बसले जाल्यार दुसरे येवन सांगता सर तूं कित्याक रावलो तूं पयलीं येवन सांगूंक जाय आसलें आमकां न्हू तूं वयर वचोन पळोवंकूच ना म्हणटा अजूनय तूं पळोवंक ना तूं म्हणटा उदकाचें आसा ते तुमचो इशू तुमकां कांयच जावचो ना पायपलायन खंय तो दुसरी घालतलो स्पेशल तांकां लायटीचे तुमकां कितें प्रॉब्लेम जावचे ना ते खंय तो स्पेशलूच थंय करतलो तांकां स्पेशल व्यवस्था आसतली तुमकां सद्याक पायपलायन आतां सद्या आमकां उदक ना जाल्यार तूं तांकां व्यवस्था कशी करतली आमकां डायवर्ट उदक करतलो तांकां करतलो ना म्हणजे सद्याक तुमकां येता उदक ना येना न्हू लायटीचे कितें प्रॉब्लेम डेली लायट 3 दिसान जाली की सदां 7 जाली 8 जाली लायट गेली म्हणजे तुमचे प्रॉब्लेम आहा ते दिसना ताका ते पळोवपाचें ना तेंची व्यवस्था करून दवरलेली आहा.
तो तेणी म्हाका दिसता हें म्हणलें की ते हॉलिडे होम्स कितें म्हणलां तेणी हॉलिडे होम्स जातलो म्हणटा न्हू तो. पूण आमचे एनवायरमेंट सगळे ते खलास करून सगळे तुका हांगा हॉलिडे होम जाय, आमचे सगळे नश्ट करून हॉलिडे होम जाय ताका. आनी तो म्हणटा हे जाता म्हणसर 20 वर्सां वयतली, तितल्या म्हणसर ही वाचतली म्हणटा बायलां. म्हणजे कितें तर तेंचे फुडल्यान कोण ना, भुरगीं ना, तेंची भुरगीं आनी गांवा खातीर ती जाणटी सगळी भायर सरल्या न्हू. तांकां 10 वर्सां आनी 20 वर्सां जगची ना, हेणी सगळें काडलां तेंचें भविश्य. म्हणूंक ना म्हणटा कसो आनी उलयता तर म्हटलां न्हू आमी कितें इतले जाणां आसून फटींग उलयतली. जाल्यार तूं रिकॉर्डिंग करूंक दिवंक जाय आसलें आमकां न्हू, तुका कसले आरोप घालूंक जाय आसलेले आमचे. तर आतां तुमचो भावार्थ कोणाचेर आहा? इतलें जालें, तुमचे MLA तुमच्या बरोबर ना, तुमची पंचायतूय तुमच्या बरोबर ना, मोदी आनी आतां जो माय बाप आहा मुख्यमंत्री तितूनय जाल्यार तुमचे तेणी हें जालेलें आहा. जाल्यार आतां आमकां सगळो आमी विश्वास दवरला तो आमच्या देवांचेर न्हू. आमी सगळे करता कितें आमचे देव सुद्दां आसा, वयर आमचो तो राखणदार आसा, ही आमची बसलेली देवी आसा, सगळे आमचे देव देवता आसा इतले. तांकां सगळे ते वेस्ट येतले तेंच्या दारा पर्यंत पावतले, हे सुद्दां आमकां दुख्ख जाता. फाल्यां आमचे जे आमचे लोकांचे कितें हे देवाचे जावपाचे प्रोग्राम हे ते जातले तेजेरूय ती आळ हाडटली फाल्यां. हे आमकां जाल्लें नाका न्हू, म्हणून आमकां तो हांगा प्रोजेक्ट नाका. तुमचें अस्तित्व धोक्यान आहा म्हणटा. आसा आता बरें तो सांगतलो की तो तांकां पाणी हे ते जेन्ना एकदां ते सगळे जातले उबे आनी सेटल जातले लोक, तेन्ना आमी विचारून कोणाक विचारतली? तेन्ना सगळे थंय जाल्ले आसतले न्हू. म्हणजे तुमी लेट जावसर रावपाचें ना म्हणटा. तुमी म्हणटा की आतांच कितें आहा तें आतांच करपाचें, आतांच करपाचें. ताका लागून तुमी हांगा बसलेलीं आहा. 2 वर्सां खंय आसली, 2 वर्सां पयलीं ते जाल्ले. पूण 2 वर्सां पयलीं तुका खबर आसली न्हू, तेन्ना तूं स्टडी करता म्हटलें. 2 वर्सां लागली स्टडी करपाक ताका हेजेर. आनी 2 वर्सां पयलीं म्हटल्यार आमकां पंचायतीन सांगलेलें गांवांक असो असो थंय बाबा प्रोजेक्ट येता, तुमच्या लोकांचे गांवच्यांचें मत कितें आसा हें आमकां पंचायतीन दाखोवन दिल्लें ना न्हू. तर आमी तेन्नाच एनओसी दिवंक लावची नासली तांकां न्हू. तुमी एनओसी दिवन सगळें थंय स्टार्ट जाल्या उपरांत हें केलां न्हू ते लोकांक.